तो मुली स्पीड उडाय तो काही तो ड्रायव्हिंग आता तू सांग रे तू पळय ना बाबा आमका आणि तुमगे नंबर प्लेट होय रे खंय घालपाचो खंय घाला तुगे नंबर प्लेट होय रे नंबर प्लेट ती काय नाम रे का In a serious accident involving a Bullet bike and an Activa, a woman riding the Activa was seriously injured at Walk Auto in Sanguem. According to eyewitnesses at the site, two riders on the Bullet tried to overtake at a very high speed, thereby ramming into the woman and causing her leg to suffer grave injuries. Onlookers also said the Bullet riders were allegedly in a drunken state, even as the victim was shifted to the hospital. एक्सिडेंट जावन पळयलें जाल्यार तिगे पांय बॉडी कट जाल्लो आनी ही बुलेट अशी सांग्यार वताली ते दिशेन ही आतां परती दिशेन जालें एक्सिडेंट. ही बुलेट फास्ट स्पिडीन येवन ही मळकण रोडाचेर सांग्यार वचपाक येताली आनी हे वयल्यान सकयल देंवले ते तेका लागून धामो करून मोकले तेणी वयल्यान ते आमकां जाणवा सांगतात आणि आमकां ओवरटेक मारून येल तेणी हय दोन्ही जागां फुल टायट आहा ओवरटेक मारून येवन ताका झपको मारले एक्टिवाल्यान ती एकटी बॉडी चलयताली हेल्मेट बी घालून सगळे आहले ती आणि बॉडी ब्लिडिंग जालें इंटरनल ब्लिडिंग हेल्मेट घालून आहा म्हण तिगे तकली सारवार जाल्या नाल्यार तिगे तकली बी फुट्टा तरी ताका सगळे नाकांतल्यान सगळे फुटल्या रगत येल्या आनी हे बुलेटीन तेका सामको मोगून पांय आणि सामको वयल्यान वडेल ती गेलो शपथ सांगता आनी आमकां तापोवपाक लागले हांगा येवन तुम पायार जावन पळय हेंच्या आंगार गेले दुखळेल बी तुमकां आनी हय त्या आंगार गेले हांगार येले आमकां वयल्यान हांव आसा वरकटो सांगे भागांत आनी हांगा पळोवंक शकतात हांगा जे 3 रस्ते आसात थंय एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा एक बुलेट आनी एक एक्टिवा भितर. आतां ही जी एक्टिवार जी बायल चलयताली तिजो पांय जो आसा हो कंप्लिटली सारको कट जाल्लो आसा बुलेटीक मुकून आनी जे बुलेटवाले आसा ते खंय तरी सोरो पिवन आसा अशें दिसून येता कारण तेंच्यांक उलोवपाक सुद्दां जायना. आतां पळोवंक शकता हांगचे लोक जे आसा ते हांगा जमलेले आसा. आतां हांगा हे जाग्यार कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्ले आसात. आतां पळोवंक शकता 108 बी येयल्ली आसा तिंगा व्हरपा लोक हांगा ह्या जाग्यार कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा कितलेशेच लोकांचो जीव गेल्लो आसा आनी जे स्थानीक कावन्सिलर जे आसलेले इकबाल सय्यद हांकां रिक्वेस्ट सुद्दां केली स्वता आमी पसून रिक्वेस्ट केली तरी सुद्दां हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाची तरी सुद्दां हांगा स्पीड ब्रेकर पडोना. 5 वर्सां अशीच घातली हे कावन्सिलरांनी पूण हांगा स्पीड ब्रेकर तेंच्यांनी घालपाक जालना आनी अशे जे अपघात आसा हे जायत रावतात. सद्या ही बायल जी आसा सिरियस आसा पळोवंक शकता थंय तिका न्हिदोवन दवरले आसा. आतां हेका सगळी जी रिस्पॉन्सिबल आसा ही म्युनिसिपालिटी आसा आनी हांगचो कावन्सिलर आसा जेणी हें काम करूंक जाय आसलेलें पूण हांगचें काम हें केलें ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.